बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या सुमियात जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. कोलकाताची सांत तेरेसा अशें म्हणटा, when you look at the crucifix, you understand how much Jesus loved you then. When you look at the Sacred Heart, you understand how much Jesus loves you now. जेन्ना तूं कुर्साचेर नदर मारता तेन्ना जेजून तुजो कितलो मोग केलो तें उगडास करता. आनी जेन्ना तूं क्रिस्त प्रसादाचेर नदर मारता तेन्ना जेजू तुजो कितलो मोग करता तें उगडास जाता. आयज आमी जेजूच्या निमाण्या जेवणाचो समारंभ पालता. जेजून आयज पवित्र मिसाची भेट आनी यादनिकी संस्कारनी स्थापलेलो दीस. तशेंच प्रिती सेवेची आज्ञा दिली. ह्या खातीर पवित्र सभा जेजूचो मोग वळखून बापाक दिनवासता. संवसाराचें तारण जोडूंक जेजून कुर्साचेर आपलेच कुडी सयत रगत वारयलें. आपूण मोडचे आदले राती शिसा सांगाती जेवण करून मिसाच्या बलिदानाची स्थापणी केली. हें जेजूचें बलिदान आमकांच मोडून दिवन दुसऱ्या सगळे मोगाल आनी जेजू भाशेन प्रिती सेवेची मनशां जावन उलो करता. हेंच करून ह्या मिसाच्या बलिदानान मागुया. प्रितीच्या भगिनी भगिनो, सुरवातीच्या उतरांनी जी चिंतना कल्पना आमच्या मनात पडल्या त्या वेळार आमी घडोवया. आयज पवित्र सभा 3 मुखी गणितां हाचो उगडास करता. पयले सुवातेर जेजून मिसाची भेट घडोवन दवरली. आमकां सगल्यांक एकवटान जीवन सांगाती मेळून मिसाची भेट भेटून आपल्या कुडी रोगतान आमकां पोसली. जाल्यार दुसरे सुवातेर यादनिकी स्थापली. आमकां मीस भेटूंक आमचे सांगाता यादनीक भाव आसा. आनी यादनीक भाव आमचे भाशेचे आडामासाचे मनीस. आमचे मदले ताका देवान विचून काडल्या. कित्याक यादनिकाची वाखाणणी करतना जायते फावटी आमी आतां आयकलां, मनशां खातीर मनशां मदलो, पूण कोणें निवडलेलो? व्हडक्या देवान. हें आमी सदांच मनांत दवरूंक जाय. आनी जेन्ना यादनिकाची आमी टिका करता, तांचे असक्तायो पळयता, तितलेय फावटी आमी देवाक तांचे पासत मागूंक गरजेचें. देवा लागीं, सायबा आमच्या सगळ्या यादनिकांक राख सांबाळ, सदांच पवित्रपणान जिवंक आदार दी. आनी तिसरे सुवातेर तिसरें गणीत आमचे आयज जावन आसा एकामेकाची सेवा करून. जेजूनय फकत तोंडान सांगून दवरलें, पूण आपल्या जिवितांत हें करून दाखयलें. 12 शिसाचे आपणे गुरू जावन, दोनी जावन, देवाचो पूत जावन आपणे पांय दिले. कितें आमकां दाखयता? जायते फावटी प्रितीच्या बडी भगिनो, हांव तुजी सेवा करपाचो हें मन आमच्या मनांत येता. जावं म्हज्या घरांतूच आमकां आयज तिनूय गणितां नियाडटना तिनूय गणण्यो आमच्या दोळ्या मुखार दवरुया आनी सदांच मिसाचे भेटेचो मोग करुया. यादनिकां पासत सदांच मागुया आनी एकामेकाची सेवा चाकरी करून एक दीस आमी जेजू सांगाता आसूं होच आमचो आवडो ह्या वेळार मिसाचे भेटेंतल्यान आमी दवरुया. आनी घडये जायती फावटी आमी मिसाची भेट आमकां सदांचीच वस्त कशी जाल्या. यादनीक आमचे भाशेन मनीस जायते फावटी आंगातूय तांच्यो आमी खबरो केल्यात.
आनी सेवा चाकरी करून आमच्या घरांतूच हांव फाटीं उरलां. या आनी दुसऱ्या पातकांची दूख धरून बोगसणी मागुया. आनी सगळे आमचे हात जोडून देवाचे काकलुती कुलो मारून म्हणुया, हांव पातकी सर्व पदवीदार देवा आनी तुमकां भाव भयणींनो, म्हजो गुन्य हांव उचारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उचारून, वायट आदारून आनी बरी सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्योन सदांच वार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणींनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर्व पदवीदार देव आमची काकलूत करून आमची पातकां बसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. देवाची मोहिमा आम्ही गाऊया. प्रार्थना थोडोच वेळ ओखीच रावया आनी आमची मागणी एमिसाच्या भेटेंतल्यान बाबाक उक्ती करुया. आयज कोण वाडदीस मनयतात तांचो उगडास करतना रेबेका सांतान फर्नांडीस तशेंच किमस्टन रॉड्रिक्स हांची पासत मागुया. दुसरी कोण वाडदीस मनयतात आपलो काजाराचो दीस मनयतात तांचो उगडास करुया. जी कोण दुखांत आसात, पिडीत आसात, कश्ट उरतात, जाणटे पिरायेर पावल्यान हॉस्पिटलांनी आसात त्या बाबुनाचो उगडास करुया. बायले गांवांत वावर करतात,
जाका भुरग्याची देणे बाबा जमना, जाका नोकरी ना ताचे पासत मागुया. आमच्या जमेकल्याच्या कुटुंबाचो उगडास करूया. देवान आमकां सगळ्यांक बरी भलायकी शांती सवस्काय फावो करून मागुया. आमच्या भुरग्यां पासत मागुया. कितें भाशेन जांच्यो परीक्षा चलतात त्या भुरग्यांचो उगडास करूया. आमी आमचेच पासत मागुया. रशिया आनी युक्रेन हांचे मदीं शांती सवस्काय जावंक मागुया. कोरोना व्हायरस दुसऱ्यो पिडा आमचे वेले पयस दवरूंक मागुया. आयज किरीत भाशेन मागुया जे याज्ञीक आमचे फिरगोजेर वाव करून गेल्यात, जिवे आसात तांकां बरी भलायकी मागुया. सोंपून गेल्ल्यांक सर्गीचें सूख फावो जावंक मागुया. देवा आमच्या बापा, तुज्या एकल्याच पुताक पवित्र आत्म्यान तुवें मागलोय आनी ताका अभिषेक सुमी करून दवरलोय. ताचे संस्कारनेचे वाटेली जावंक ह्या संवसारांत सोडवणेच्या साक्षी आमी जायशे कर. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजभर चलयता सासणाच्या सासणान. वेलें वाचप. त्या दिसांनी सर्वेस्परान इजिप्ताच्या देशांत मोइजेसाक आनी आरोनाक म्हणलें, सगळ्या म्हयन्यां मदें हो म्हयनो तुमकां पयलो जातलो, म्हणजे तुमच्या वर्साचो पयलो म्हयनो. आख्खे इस्रायल पोजे कडेन उलोवन तांकां सांगात, ह्या म्हयन्याच्या 10व्या दिसा जण एकल्यान आपल्या हिलांतलो एक मेंढरो घेवचो. दर एका कुटुंबाक एक मेंढरो. आख्ख्या मेंढऱ्याचें मांस खावंक एक कुटुंब एकदमूच ल्हान जायत जाल्यार ताणें आपल्या घरा लागींच आसा त्या शेजाऱ्यांक, हाच्या कुटुंबांत मनशां आसात त्या प्रमाणे बागाक घेवचो. जण एकलो कितले खातलो ते पळोवन मेंढरो खावंक कितलो लोक आसूंक जाय तें थारावचें. तो मेंढरो जावंक जाय कोत नाशिल्लो, दादल्या लिंगाचो आनी एका वर्साचो. मेंढरो वो बोकडोय बी जावं येता. ह्या म्हयन्याचे 14 तारखेर पर्यंत ते जनावर सांबाळून दवरूंक जाय. मागीर सगळी इस्रायल परजा एकठांय जावन सांजेच्या वेळार त्या जनावराचो प्राण काडटली. मागीर ताचें इल्लें रगत घेवन ज्या घरांनी त्या जनावरांचें मांस खावचें आसा त्या घरांचे दारांचे दोनूय कवडांचेर आनी उमऱ्यांचेर तें लावचें. ते राती तें मांस उज्यांत भाजून खावंक जाय. कोमीर घालूंक नासलोलो उंडो आनी कोडू भाजी घेवन तें मांस खावंक जाय. तुमी तें जेवण करूंक जाय हे भाशेन. तुमच्या पेंटाक बांदात, पांयांक वाणो घालात, हातांत एक दांडो घेयात. बेगीन बेगीन तुमी तें जेवण करतल्यात, कित्याक तो दीस सर्वेस्पराच्या पासकाचो. ते राती इजिप्ताच्या देशांतल्यान हांव येतलो आनी सगळ्या मालगड्यांक जिवेशी मारतलो, मनशांक तशें मनजातींक आनी सगळ्या इजिप्ताच्या देवांक हांव कास लायतलो. हांव तो सर्वेस्पर. तुमी रावतात ती घरां दाखोवंक हें रगत जातलें एक खुणा आनी तें रगत दिश्टी पडटोच हांव तुमकां कांय वायट करिनासतना फुडें वेतलो. आनी जेन्ना हांव इजिप्ताक कास लायतलो तेन्ना तुमकां कांयच वायट जावचें ना. हो दीस तुमकां एक उगडासाचो दीस जातलो आनी तुमी तो दीस सर्वेस्पराच्या मानाक एक परब कशी समोर उमतल्यात, संस्थिचे संस्थीक.
देवाचे उतोरे कोरिंतकारांक बरयलेले पयले चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, सोम्या कोडली हांवें शिकोवन घेतली, तीच हांवें तुमकां दिली. सोम्या जेजूक परादीन केलो ते राती ताणें उंडो घेतलो, देवाक दिनवासून तो मोडलो आनी म्हणलें, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची, हें म्हज्या उगडासाक करात. तेच परी जेवण जातोच ताणें पात घेतलें आनी म्हणलें, हें पात म्हज्या रोगतान स्थापलेलो नवो करार. तुमी तांतलें पियेतात तितलेय पावटी तें म्हज्या उगडासाक करात. देखून तुमी हो उंडो खातात आनी ह्या पात्रांतलें पियेतात तितलेय पावटी सोमी हे पर्यान ताचें मरण तुमी परकोट करतात. देवाचें उतोरें. उद्गार. Survéspor tuमचे सगळे आसो. जुआमा परमणी जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान.
वचनाचे परबी आदी जेजू ह्या संवसारांतलो भायर सरून बापाशी वेचो आपलो वेळ पावलो म्हूण जाणा आसलो. ताणें संवसारांत आसलेल्या आपल्यांचो सदां मोग केलो, पूण आतां सुपूर्णायेन तांचो मोग करून दाखयलो. तांचें राज्यवण चलतालें. जेजूचो घात घेवचो म्हूण देंवचारान सिमांवच्या पुता जुदास इस्कारियोताच्या मनांत घालें. बापान सगलें आपल्या हातांत दिलां. आपूण देवा थांवन आयला आनी देवाशी वेता म्हूण जाणो जावन जेजू जेवणा वेलो उठलो आनी आपलें आवरण काडून आपल्या पेंगटाक ताणें एक रुंबाळ बांदलो. उपरांत एका तोस्तान उदक ओतून तो शिसांचे पांय धुवंक लागलो आनी आपणाक बांदलेलो त्या रुमाळाक ते पुसूंक लागलो. तो सिमांव पेद्रू सोरशी गेलो. पेद्रून ताका म्हणलें, सुमया, तूं म्हजे पांय धुताय? जेजून ताका परतीपाळ केलो, हांव करतां तें तुका आतां समजना, पूण मागीर समजतलें. पेद्रून ताका म्हणलें, म्हजे पांय धुवंक हांव तुका कधीच दिवचो ना. जेजून ताका परतून म्हणलें, हांव तुका धुना जाल्यार म्हज्या वांगडा तुका कांयच आसचें ना. सिमांव पेद्रून परतीपाळ केलो, तशें जाल्यार सुमया, म्हजे पांयच न्हय, बोगोर म्हजे हात आनी म्हजी तकली धुव. जेजून ताका म्हणलें, नाला ताणें फकत पांय धुल्यार पुरो, तो सगलोच नितळ आसा. तुमी तर नितळ आसात, पूण सगले नात. आपणाचो घात कोण घेतलो आसलो तें तो जाणो आसलो. ते पासत ताणें म्हणलें, सगले तुमी नितळ नात. तांचे पांय धुवन जातोच आपली आंगवस्त्रां घालून जेजू आपले सुवातेर परतून आयलो. ताणें म्हणलें, हांवें तुमकां कितें केलां तें तुमी समजल्यात न्हू. तुमी म्हाका गुरू आनी सोमी म्हणटात आनी तुमी सारकें उलयतात, कित्याक हांव खरेंच गुरू आनी सोमी. म्हणटच तुमचो सोमी आनी गुरू जावनूय हांवें तुमचे पांय धुले जाल्यार तुमी एकामेकाचे पांय धुवंक जाय. हांवें तुमकां देख दिले, हांवें तुमचो मोग केला, तसोच तुमी करचो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें 8 जून 2009 ह्या दिसा सांजे वेळार कांय मनीस आयले आनी दावीस चिरांबील फादर दावीस चिरांबील हाका भेटले. रातचे 8 वरांचेर ते आयले. फादर दावीस जावन आसलो पदवीगार सेंट फ्रांसीस झेवियर चर्च वडन्नापल्ली केरला हाचो. आनी तातले कांय मनीस ते सुमार 10 ते 12 आसले. आनी फादराक अशें सांगूंक लागले, फादर, आमच्या गांवान एक हिंदू भाव आसा, ताचें नांव गोपीनाथन. 40 आनी 7 वर्सां ताका. तो एक सादो इलेक्ट्रिशियन. ताका ताची बायल आसा, तशेंच ताका ताची 2 भुरगीं आसात. पूण फादर, ताच्यो दोनूय किडनी पिड्ड्यार जाल्यात आनी ह्या खातीर कांय पयशे एकठांय करूंक आमी फुडाकार घेतला आनी हातून आमकां तुजो आदार जाय. ताची बायल आपली एक किडनी दिवंक ताका तयार आसा, पूण फादर, ती किडनी ताका उपकारो ना, ती ताका मॅच जायना. म्हणटच फादर, आमकां कांय दुडू एकठांय करूंक तुज्या आदाराची चड गरज. फादर कांय मिनटो चिंतूंक लागलो आनी उपरांत ताणें तांकां म्हणलें, हांव तुमकां आदार करूंक तयार आसा.
पूण होच फादर याज्ञीक आपल्याच मनाची दूख लागलो. म्हाकाय 2 किडनी आसा. जर तर हांवें म्हजी एक किडनी ह्या भावाक दिली जाल्यार म्हाका चड वायट जावचें ना. म्हणटकूच ही मांडणी ह्या मनशांक 10-12 जाण आसले तांचे फुड्यान दवरली आनी ते सगळेच अजाप जाले आनी म्हणूंक लागले, फादर तशें करनाका, हे तुजी मांडणी फाटी घे. उपरांत बाबडो न्हू हे मांडणेची खबर ताच्या बिशोपाक पावता आनी बिशोपूय ताका तेंच सांगता की मांडणी फाटी घे, फुडाराक तुका जायतें वायट जातलें. ताच्या घरच्यांकूय पावता आनी घरचीं ताका तेंच सांगतात की तुजी मांडणी फाटी घे, नाजाल्यार तुका फुडाराक वायट जातलें. पूण बाबडो न्हू हो फादर दावीस आपली किडनी ह्या भावाक दिता. व्हडली खोबणी मोगाची हो याज्ञीक त्या भावा सोबें आदारता. हो याज्ञीक जाणा ही किडनी दिल्या जाल्यार आपणाक जायतें वायट घडटलें म्हूण, आपणाक फुडाराक जायतें सोंसचें पडटलें म्हूण. इतलें आसूनय बाबडो न्हू आपल्या कुडीच्या सांग्याचें दान ह्या गोपीनाथन बाबाच्या बरेपणाक तशेंच ताच्या कुटुंबाच्या बरेपणाक असो करता. आप त्याग करता, सॅक्रिफीस हो याज्ञीक करता. आयज बाबडो न्हू जेजू आमच्या मुखार व्हडली आज्ञा दवरता. हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो मोग करप. ही आज्ञा करूंक जेजू आयज आमकां आपयता. आयच्या पयल्या वाचपान धांवून पळयत जाल्यार आमकां सुदैवांच्या पास्काच्या जेवणाची खबर मेळटा. हे पास्काचें जेवण जावन आसा जें जेवण इस्रायल परजा इजिप्त देशांतली भायर सरचे आदीं बेगी जेवून तांबडो दर्या पार करता, ताचो उगडास करता. तशेंच बाबडो न्हू हें जेवण तांकां उगडास करता जो मोग देवान तांची सवय दाखयल्लो आनी तो म्हणल्यार तांकां इजिप्तांतल्या गुलामपणांतली सोडयली. हाचोय उगडास हें जेवण तांकां करता. आनी हें जेवण बाबडो न्हू जेजू आयज आपूण मरूंक बेचे आदीं आपल्या शिसां सांगाता करता. आनी आमी हें जेवण सदांकाल करूंक आमकांय बाबडो न्हू 3 दानां जेजू फावल करता, 3 गिफ्ट फावो करता. पयलें म्हणल्यार बाबडो न्हू मिसाचे भेटेची स्थापना. आज दीस फुलटन शीन अशें म्हणटालो, द ग्रेटस्ट लव स्टोरी ऑफ ऑल टायम इज इन टायनी वायट पोस्ट. द ग्रेटस्ट लव स्टोरी ऑफ ऑल टायम इज इन टायनी वायट पोस्ट. सगळ्यावन व्हडली मोगाची काणी ल्हानशा ह्या पवित्र खोमिन्यांत लिपलेली आसा. मिसाची भेटीन जावन आसा म्हणून देणें जेजूचें आमकां मनीस कळा. मिसाची भेटीन बाबडो न्हू जे कालवा दोंगरा 2000 वर्सां फाटीं घडलेलें तेंच आमी समोर उरता, तेंच हे आल्ताराचेर परत घडटा. मिसाची भेटेन बाबडो न्हू जेजू आपलीच कूड आनी रगत आमकां खावंक दिता, आमकां दान करता. आनी आमची जिवीत आमची कूड एक टॅबर्नॅकल करता. आमचे भितर तो जियेता, आमचे भितर तो राजवट चलयता. बाबडो न्हू आमी मिसाचे भेटेन कित्याक वांटो घेता काय? हांव भाग्यवंत म्हूण मिसाचे भेटेन वांटो घेता काय? वो दुसऱ्यांनी म्हाका बरो म्हणूंक जाय म्हणून हांव मिसाचे भेटेन वांटो घेता काय? ना बाबडो, हांव मिसाचे भेटेन वांटो घेता कित्याक म्हाका देवाच्या मोगाची गरज, म्हाका देवाचे कापणुकीची गरज, म्हाका देवाचे दयेची गरज. आनी ह्याच खातीर आमी स्वनिकली मिसाचे भेटेन वांटो घेता. कांय फावटी बाबडो न्हू मिसाचे भेटेन वांटो घेवन आमी भायर स्वताकूच आसा. एकामेकाचे खोबऱ्यो करून कांय फावटी आमी सुरू करता. घरा लागीं पावतूच कांय फावटी शेजाऱ्याक सगळें वायट करता, तांकां जास्ती मारता, जायतें कितें करता. जेन्ना बाबडो अशें कितें करता तेन्ना बाबडो न्हू आमची वागणूक जुदासा भाशेन जाता. जे भाशेन जुदासान उंड्याचो कुडको शेवून भायर वचून जेजूक ताणें 30 काण्याक पितलो. तेच भाशेन हांव जेन्ना मिसाचे भेटेन वांटो घेता, जेजूक शेवता आनी असलें वायट करता तेन्ना हांवूय जेजूक बाबडो न्हू
20 नाण्यांक विकता. दिसाची भेट बाबड न्हू आमकांच म्हणून दुसऱ्यांक सेवा करूंक दुसऱ्यांक बरें करूंक आपयता. बागयोन कार्लो आकोतीस तो अशें म्हणटालो, The Holy Mass is the highway to heaven. Holy Mass is the highway to heaven. पवित्र मिसाची भेट जावन आसा आमकां स्वर्गार वचूंक एक लांबीक रुंद रस्तो. जेन्ना बाबा मिसाची भेटेन वांटो घेता तेन्ना आमीच भाग्यवान जावंक पावता, आमीच लांबीक जाता आनी जायती देवाची कृपा आमी मिसाची भेटेन जोडटा. हें कितें आमी मोतीन धरूंक गरजेचें जेन्ना हांव मिसाची भेटेन वांटो घेता तेन्ना. दुसरे सुवातेर बाबडो न्हू जेजू आयज याज्ञिकपणाची स्थापनी करता. देव याज्ञिकाक मागता मिसाची भेट भेटूंक, पातकां बोगसूंक, कुंसराच्या साक्रामेंता वरवीं देवाचें उतर परगटूंक, हे दुसरे साक्रामेंत समारंभ, तशेंच गरजेची सेवा करूंक. याज्ञिकपण जावन आसा जेजूच्या मोगाचें देणें मनशा पडा. एक याज्ञिक बाबड न्हू आपणाच पासत याज्ञिक जायना, वो आपल्या कुटुंबा पासतूच याज्ञिक जायना, पण जेजूच्या मोगा खातीर आनी जेजूचे पवित्र सोबेची सेवा करचे खातीर तो एक याज्ञिक जाता. याज्ञिक बाबड न्हू वयर सान देव उडयना, मनशा मदलेच बिसून काडटा. म्हणटच बाबड न्हू याज्ञिक पयलो मनीस उपरांत याज्ञिक जातकूच तो सुपरमॅन जायना. ताचे भितर मनशाची सगल्यो असोगताय आसतात, वंदावण्यो आसात. मनीस म्हणटकूच बाबड न्हू तोय चुकतलो, तोय पडटलो, तोय कांडेन पडटलो. असले वेळार बाबड न्हू म्हजी वागणूक याज्ञिका सोबे कसली जाता, हांव ताका समजता काय, वा हांव ताचेर फातर मारता, वा हांव हांगा थंगा खंय बसोन ताच्यो खबरो करता, ताचें नांव उबयता. याज्ञिक जावन आसा देवाचें देणें मनशा कडेन. म्हणटच बाबड न्हू याज्ञिक आमकां आमच्या जिवितांत जेन्ना आमी जल्माक येता ते मरणा मेरेन, मरणा उपरांत देखून याज्ञिकाची गरज. म्हणटच बाबड न्हू याज्ञिका खातीर आमी मागूंक गरजेचें आनी तांचे सेवेन आमी तांकां आदार दिवंक गरजेचें. हें कितें आमी जोण्यातल्यान बाबड करूंक गरजेचें. आनी तिसरी बाबड न्हू घडणी जेजू आमकां दिता ती म्हणल्यार प्रिती मोगाची आज्ञा. व्हडली आज्ञा दिता, हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो मोग करात. जेजू जेन्ना निमाणाच्या वेळार आसता तेन्ना उठटा, आपलें आवरण काडटा, आपल्या पेंटाक एक रुमाल बांदता, तोस्तान उदक घेता, आपल्या 12 शिसांचे पांय धुता. जेजू देव जावन सेवक जाता, देव जावन चाकर जाता. आनी आमकांय बाबड न्हू दुसऱ्यांची सेवा करून दुसऱ्यांचे पांय धुवंक आपयता. दुसऱ्यांचे पांय धुवप म्हणल्यार काय कितें गाय, दुसऱ्यांचो मोग करप, दुसऱ्यांक बरें करप. म्हाका वायट करता ताका बोगसोवप, दुसऱ्यांची गरजेक पावप. हेंच कितें जावन आसा बाबड न्हू दुसऱ्यांचे पांय धुवप. भाग्यवान मदर तेरेसा ताणें गरीब दुबळ्या खातीर जायतें केलें. तांचे पासत आपलें जिवीत ताणें झरयलें. एक दीस बाबड न्हू रातच्या वेळार एक भाव तिची मुखार येता आनी म्हणटा, मादर त्या गांवांत एक कुटुंब जियेता आनी ह्या कुटुंबांत 8 भुरगीं आसात. ती कितलेच दीस जाले जेवंक ना, उपाशी आसात. ही उतरां आयकून बाबड न्हू मादर तेरेसा आपल्या हातान तांदळाचें बॅग घेता, तांदूळ घेता आनी धावी त्या कुटुंबाक भेटूंक येता. आनी कुटुंबाच्या भेटेक वतूच ती आवयच्या हातान घालता आनी ती आवय बाबड घेता, रोखडेच ओपन करता, ताचे 2 वांटे करता आनी एक वांटो घेवन घरांतली भायर सरून येता आनी कांय मिनटां उपरांत परत येता. मदर तेरेसा तिची वागणूक ही पळोवन सगळींच अजाप जाता आनी तिका विचारता, तूं खंय गेल्लें तें तांदूळ घेवन. आनी तेन्ना ती वस्तोरी अशें म्हणटा, मदर आमचे भाशेन आनी एक कुटुंब आसलो, तोय जायते दीस जेवंक ना,
तोय कुटूंब बुकेन तोलमळटा वळवळटालो हांवें व्हरोन अर्दे तांदूळ तुवें दिल्ले ते तांकां दिले काय बरी कोन्नी बाबडो न्हू ती मोगाची हीच कोन्नी करूंक जेजू आयज आमकां आपयता हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो करप अशेंच करून एमिसा बेटीन सणेकल्या कृपा आनी गोटाय मागून घेवया मोगान ल्हानविकायेन आनी खुशालकायेन सेवा करूंक निचेव करुया
सगळीं उबी रावया. च्या फुडाऱ्यांनी जेजू भाशेन दुसऱ्यांकाय हुस्को दाखोवंक आनी सेवा चाकरी करून सोर भोंवतणच्या पजोडीत देख जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यांनी समाजान चलतलें वायट नो पयत करून पोरचेक नितीन सोतान आनी प्रिती सेवेन चलोवंक आनी दर एका नागरिकाचे हक राखूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. मिसाच्या बलिदानात आमी जाता तितले फावटी वांटो घेवंक जेजून दिलोल्या ह्या संस्काराचो आमी फायदो काडून आनी ताचे उद्देशी देवाच्या आनी एकामेकाच्या एकवटान आमी सदां जियोंक बापाचो आदार मागुया. आमच्या पिडेवोन आनी कश्टावतल्या भावा भयणान आपले कश्ट जेजूक एकवटून आनी सोंसणीकायेन मानून घेवंक आनी तेच परी आमी जण एकल्यान आमच्या कश्टांच्या आनी आकांताच्या वेळार जेजूचेर नदर मारून जिविताक फुडो करूंक आमकां आदार दी म्हूण बापा लागीं मागुया. एक घडीभर ओगीच रावया. तुका जाय तें मान. देव काकुत्साक दयाळ मोगाळ तुका जाय तें गुप्ती मान. सर्गीच्या बाबा, आमी तुजी मोगाची भुरगीं असोत तरी पूण बऱ्या मनाची. ह्याच बऱ्या मनान आमच्यो गरजो तुज्या मुखार आमी दवरता. तुजी कशी जाल्यार आमकां सगळीं गरजेचें तें फावो कर आनी आमची मागणी स्विकार कर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. जग तोस स्थल आनी उंडो सरो. जेजू आयच्या दिसा 3 गूट आमच्या दोळ्या मुखार दवरता. परम संस्कार, याज्ञिकी संस्कारनी आनी प्रिती मोगाची आज्ञा. सोम्या जेजूक आपल्या शिसांक सोडून दूख भोगता. परम संस्कार घडून तो सदांकाल तांच्या सांगाता रावता. देवाचे पोरजेक सदांकाल देव जिवीत मेळचे खातीर आपल्या शिसांक तो मुन्यारपण दिता. जेजू सेवा घेवंक न्हय पूण सेवा करूंक आयलो म्हूण दाखोवन आपल्या शिसांचे पांय धुता आनी एक बरी देख आमकां करून दवरता. आपल्या मरणा आदीं जेजून उंड्या सोऱ्याच्या रुपान आपली कूड आनी रगत शिसांक वांटून दिली
आनी हे म्हज्या उगडासा करात म्हूण फरमायलें. जेजूच्या पवित्र जेवणान वांटो घेवन एकामेकाच्या मोगान सेवेत चाकरी करूंक आमच्या याज्ञिकांक गोडटा तो आदार दिवंक आमचे आवडे ह्या कुणा बरोबर तुका भेटयता बापा. भेटवणूक आमी गीत गावया. C11 पेज 32. म्हज्या भाव भयणानो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा, ह्या बलिदाना वरवीं आमच्यो आदल्यो पातकी सोयबाच्यो चाल्यो सोडून दिवन तूंच आमकां बळ दी आनी आमचें सगळें जिवीत अदीक अदीक नवें आनी सासणाचे सोडवणेक पावता तसलें कर. हें आमी मागता आमच्या सुमया जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची काळसा उबारून यावं. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धीर वासूं यावं. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व कार्य आनी सर्वताय आमी तुका धीर वासून फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या एकल्याच पुताक तुवें नव्या आनी सासणीक कराराचो कोरम यादनीक कसो मागलोय. हें ताचें एकूच यादनीकपण पवित्र सभेन चालू आसचें म्हूण जाणवायेन आनी मोगान तुवें निर्मिलें. आपयलोले परजेक जेजू राजकी यादनिकान नेटवयता, पूण भावपणाच्या मोगान थोड्या जाणांक तो विंचून काडटा आनी अशें ते आत दवरणे वरवीं
ताच्या पवित्र मुणयारपणात भागीदार जावंक पावता आनी सोडवणेच्या बलिदानात आपल्या नांवां नवसरू कर आनी त्याच बरोबर आपले पास्कांचें जेवण तुज्या कुटुंबाक वांटून तो तांकां मुणयारी नेमता. तुजे पवित्र परजेक मोगान देखीन चलोवंक तिका तुज्या उतरान पसून संस्कारांनी तिका घोट करता. तो तांकां आपयता. बापा, तुजे सेवेक चाकरेन आनी तुजे परजेचे सोडवणेक तांणी आपलें जिवीत भेटोवचें आनी तेच बरोबर जेजू सारकें वाडोवन तुका भावार्थाची आनी मोगाची सदांच तांणी गोवाई दिवची. देखून आतां सर्वेस्परा आमच्या देवदूता आनी भक्तां सांगाती संतोशान आमी तुजी स्तुती गाजयता. सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुविया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत सगळ्यांनी हात जोडून उबे रावचे. आपलेच कशेन कश्ट मरण सोंसोवचे आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खयात ही मोजी खोड तुमचे पासत समर्पूची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काळज घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस घेयात आनी आतले पियेयात ही म्हज्या रोगताची काळज. नव्या आनी सासणीक कलराचें हें रगत पातकांचे बोगसणे मिरच्या तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वाडवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करा. जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जन्माचो आमी भक्तीपुरी उडास करता आनी हो जिविताचो उडो आनी सर्वणीची काळज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सोमेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यान ती आमच्या भावणेची कातलत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे पळसोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्ताची दया करून मागता. आयच्या दिसा जमनीस मनयतात जी पिडेंत आसात कश्ट वतात तशेंच सगळ्या याज्ञिका पासतूय
जे फिरगोजेन रावल्ल्यात तांची खातीर आमी मागता. आंखवार मरये देवाचे माये सांगाती तिचो पोती भाग्योन चुजे भाग्योन धरून दिता आनी सर्व काळी तुका मानवल्या त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वाडो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा कावरूक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवीदार बापा सर्व बंधन आणि वैभव तुका सासनाच्या सासना. जेजून शिकवलेले मागणी हे वेळार बापाक आमी करतना आमी सदांच मिसाचे भेटेचो मोग करून मिसाची भेट आमच्या जिविताचो माज सेंटर करून यादनिका पासत सदांच देवाक दिन वाचून तांचे पासत मागूं आनी कुटुंबान वाड्यान सगळे सुवातेर एकामेकाची सेवा चाकरी करून बोड आनी कृपा मागुया. आमचे स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मोगस आनी आमकां ताळणी पळय दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोबसकाय आमकां दी सर्गीच्या सुखात आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताचे आमी बरवशनात रेखता तर आमकां तुजे उदार कातलोतीन सर्व पातकांतली सुरय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दुतांक म्हणय आनी ह्या वेळार तूं आमकां जण एकल्याक म्हणटाय. तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुरेच्या भावार्थाचेर दिश्टी घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता राजवट चलयता सासनाच्या सासनां. सुमियाची शांती सदां काल तुमचे सोबी आसूं. मगान आनी आसल्या तोंडान एकामेकाक शांती बांडूया. सगळी आमी सुभागी. क्रिस्ताचे पुराय लोक सासनाच्या जिविताचो आमच्या कालचं गीत घेऊया. D9 page 51 D9.
सर्व पदवेदारा देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुझ्या पवित्र संस्कारांनी जेजूच्या जिवान तूं आमकां बोधताय, तर तुवें मागलोल्या तुज्या पुताचो स्वादीक परमळ आमी सगळीं जायशी कर हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. मातशें बसत.